मोगेम्बो खुश हुआ। नमस्कार, माझे नाव सत्या बोपकेकार, पण लोक म्हाका सत्या बोपके कंट्रोलकार असो म्हणून उलो मारता, कारण हांव फकत सत्य कितें आसा तेंच उलयतां। तर इश्टांनो, एक मोठ्या झगडे उपरांत बरीच भासाभास वाद विवाद जालो आनी फायनली हांवें म्हाज्या बॉसाक सांगून सोडलें आय क्विट। आनी तुमकां हें आयकोन सरप्रायज जातलो, म्हज्या पात्रांवान बरें चिंतोन, आं बऱ्या भशेन चिंतोन म्हज्या बोकार खोट मारून म्हाका कामा वयल्यान काडलो। हांव बरो आसा इश्टांनो, कमर मातशी दुखता, पूण इश्टांनो म्हाका कामा वयल्यान काडलो ताजो म्हाका तितलो राग आयलो ना। हांवें ताचे पांय धरले तरी पासून काडलो। पूण इश्टांनो, आय एम डिलिंग वीथ ऑल ऑफ दीस लायक हाव रियल मॅन टू। हांवें कालच्यान बॉसाक बरीच मॅसेजी केल्यो, ताका सामको हॅरेस केला, हांव सुसायड करतलो, म्हाका कामाचेर परतो दवर अशें हांवें ताका ठामपणे सांगलां। आनी फायनली बॉस भियेलो आनी ताणें म्हाजेर पुलीस कंप्लेन घाली। 4 दीस इश्टांनो हांव लॉकअपान उरलो, पूण हांव भिवना इश्टांनो। आनी डॉक्टरान सुद्दां सांगलां भिवपाची कांयच गरज ना, फाटीचो कोणो 1 म्हयन्या भितर सारको जातलो। आतां उपाय हाजेर कितें इश्टांनो, हांव सगळें विसरपाक सोदतां, हांव सगळें विसरपाक सोदतां। ताकाच लागून हांव टेंशनान फूल सोरो पिवन हांव रिलॅक्स आनी चील जाता। हांवें तर युरोप एक सोलो ट्रीप मारतलो अशें सुद्दां चिंतलां, फकत मम्मीन म्हाका पयशे दिवपाक जाय। ती दितलीच, कारण तिका हांव बरो परफ्यूम हाडून दिता अशें सांगतलो। ऑलरेडी हांवें म्हाज्या पात्रांवांक सांगलां की म्हाजें आउटस्टँडींग सगळें क्लियर कर 13,122 रुपया, पूण पात्रांव इतलो निर्लज आसा, तो सांगता होम लोन हांवें 2.5 लाख घेतिल्लो तो पयलीं फारीक कर। आनी तोच फारीक करपाक हांवें बँकेन लोन म्हूण काडपाक गेलो जाल्यार बँक म्हणटा आमी तुका लोन दिवपाक शकना, कारण तूं आधार कार्डाचेर सामकोच वेगळो दिसता। कांय नजो इश्टांनो, तुमकां सांगता मनशाचो सेल्फ रिस्पेक्ट हो वेरी इम्पॉर्टंट आसता, सेल्फ रिस्पेक्ट तो दवरूंकच जाय। आनी ताकाच लागून तुमकां सांगता, म्हजो पात्रांव तुमकां खंय मेळ्ळो वाटेर जाल्यार ताका ठामपणे रागान सांगात, मनापासून ताका सॉरी म्हणटा, ताजे पांय धरता म्हाका परतो कामाचेर दवर। आय एम व्हेरी व्हेरी सॉरी पात्रांव, म्हाका परतो कामाचेर दवर।